आणि अमित नायक वय बी हांगा हजर आसा। एक बरे टुर्नामेंटाक हांगा आमी सुरवात करता। पयली सुवातेर आमी आमची नॅशनल एंथम लायतात आणि आमी टुर्नामेंटाचे इनॉग्रेशन करता। रेडी देव बरे करू। ताणी देवाची दिवली पेटून या टुर्नामेंटाचे इनॉग्रेशन करचे। या सगळ्यांनी मोठ्या जोरात टाळ्या मारून आणि स्वागत करते। देव बरे करू। ही वाद पेटोवची आणि देवाक अर्घा घालची। तसेच एक बरी मोख आसा अमित जे सोशल वर्कर आसात आणि तांचे बरोबर जे इतर तांचे सहकारी गण आसात आणि एक बरी मोख दवरून हो टुर्नामेंट हांगा ह्या गांवांत घडोवन हाडिल्लो आसा असो म्हाका दिसता। पयल्याच फावटी सांगेतली सांगे कुडचडे केपें ह्या वाठारांत आमी सगळ्याक भोंवत आसतात तेन्ना आमकां पयले फावटी अशें दिसून आयलें की 15 वर्सांच्या सकल भुरग्यांक एक टुर्नामेंट हांगा घडोवन हाडिल्लो आसा। बऱ्याच बरो टुर्नामेंट आनी बरी मोख आसा। हाजी तोखणाय आनी तुस्त ही जातलीच, पूण लोकांचो विचार करून सगळ्या बहुजनांचो भुरग्यांचो विचार करून आनी चड करून गांवांतले भुरगे ते शहरांत पावूंक शकना कित्याक खूब पयस आसा। तांचे खातीर ही ऑपॉर्च्युनिटी एक संधी हांगा ह्या भुरग्यां खातीर घडोवन हाडिल्ली आसा। खरेंच तुमचे देव बरें करूं आनी तुमचो फुडार खूब बरो आसा। तुमकां सगळ्यांचे बरे आशिर्वाद आसुनी ते मागता। ताणी नाल वाडोवचो आनी ह्या खरोखरच एक सुंदर अशा टुर्नामेंटाचे उक्तावण ह्या वाठारांत जाता आणि आमच्या गांवकाराक जो प्रथम मान आसता देवाचो तो ताणें नाल वाडयल्लो आसा आणि ह्या टुर्नामेंटाचे विधिवत उक्तावण इनॉग्रेशन जाल्लें आसा अशें मानता। आणि तांच्या मित्र आणि मंडळी गांवच्या बाकी सभा लोकांसमेत हांगा एक टुर्नामेंटाचें आयोजन केल्लें आसा। तांची 15 वर्सां सकयल हांची एक बरी मोख दवरून हांगा टुर्नामेंटाचें इनॉग्रेशन हांगा जाल्लें आसा। गांवचे वेळीप किंवा गांवकार म्हणटा तांचे हातीन आसले नाल आनी उजवाती जावन हांगा टुर्नामेंटाचें इनॉग्रेशन जाल्लें आसा। आनी आयच्या ह्या टुर्नामेंटाक आमच्या नेत्रावळी पंचायतीचे 5 सदस्य राखी प्रभुदेसाई हांगा हजर आसात। सोशल वर्कर अमित नायक आसात आणि बाकीचे हेर मानेस्ते हांगा हजर आसात। बरे टुर्नामेंटाक सुरवात जाल्ली आसा। हांव म्हणटा की ह्या टुर्नामेंटाचें आयोजन केल्लें जाता आनी बरी मोख दवरलेली आसा। आमी सदांच पळयतात की घरांत दोन कडेन संस्कार जातात भुरग्यांचे, एक घरांत आनी एक भायर, आनी ते चड करून ग्रावंडाचेर संस्कार जातात। ते संस्कार वेगळे आसात।
आणि ही उमेद दवरून एक बरे टुर्नामेंटाचे हांगा उक्तावण हांगा जाल्ले आसा, बरे विचार दवरून टुर्नामेंट केल्लो आसा। तेन्ना हांव पंच सदस्य राष्ट्रीय प्रभुदेसाई हांचे मागता तांणी ह्या वेळाचेर आपली 2 उतरां भुरग्यांक गायडन्स कमिटी करची। नमस्कार। ज्युनियर नेत्रावळी प्रीमियर लीग 2025 हायच्या पहिल्या ह्या उक्तावणा खातीर आमी आज आसा। नेत्रावळीची भुरगीं हांकां नेत्रावळी प्रीमियर लीग हाचे बद्दल एक सदांच उत्सुकता आसताली, कित्याक हे जे नेत्रावळी प्रीमियर लीग जे बिफोर सांगें फोरमान एक 5 वर्सां पयलींच्यान जेन्ना नेत्रावळीच्या गांवा भितर सुरू केले तेन्ना जे भुरगे आसा, यंग टॅलंट आसा, तांकां एक प्लॅटफॉर्म दिलो, बरे हातून प्लॅटफॉर्म दिलो। तातूंतल्यान मुखार एक बरे क्लासाची क्रिकेट कितें आसता एक खेळपा खातीर एक एक्सपिरियन्स। आनी अशा वेळार जी माणकुली भुरगीं आसा ती सुद्दां जेन्ना ह्या टुर्नामेंटाक येताली आनी जेन्ना माटवाक बसून पळयताली किंवा चियर्स करताली तेन्ना तांकां दिसतालें केन्ना बेगीन आमी त्या वयाची जातली आनी आमी थंय पार्टिसिपेट करपाक वतली। सो हातूंतल्यान आमकां दिसतालें की एक वेगळें खाशेलेपण कितें तरी हाडचें, कित्याक आमी सदांच म्हणटा खेळाचे मळाक प्रमोट करपाक V4 सांगें तशें स्पेशली अमित नायक हो सदांच वावुरता। सो अमित नायकाच्या मनांतल्यान एक कॉन्सेप्ट आयलो की ह्या वेळार ज्युनियर नेत्रावळी प्रीमियर लीग आमी करचें, जेणे करून नेत्रावळी प्रीमियर लीग जे जाता तातूंत भितर जे प्लेयर्स येतले तांकां पयलींच एक वेगळो क्लासाचो अनुभव मेळटलो आनी तातूंतल्यान एक खरे प्लेयर घडटले। कारण म्हाका म्हज्याय घरांत 2 भुरगे आसा, एक जवळ जवळ 5 वर्सांचो आनी दुसरो 10 वर्सांचो, पूण तांच्या भितर क्रिकेट खेळपाची किंवा क्रिकेटी भितर मुखार वचपाची हे उत्सुकता पळोवन म्हाका दिसता की जे यंग टॅलंट आसा तांकां रायट एज ही 11, 12, 13, 14 ह्या वेळार जर तांकां एक बरें कोचिंग दिलें किंवा बरें तांकां मार्गदर्शन दिलें जाल्यारूच ते मुखार जावन बरे खेळाडू जातले। सो ह्या संकल्पनेंतल्यान आमी हो नेत्रावळी ज्युनियर प्रीमियर लीग केलो, ज्याने हातूंतल्यान भुरगे तांकां मुखार जर आपले क्रिकेट लेवल किंवा हातूंतल्यान एक करियर करपाक जाय जाल्यार हातूंतल्यान एक बरी बेज मेळटली आनी त्या लेवलचो एक एक्सपिरियन्स मेळटलो। सो आज हे जे माणकुले भुरगे जे टीम्स आसात, सगळ्यात पयलीं हांव ह्या फ्रँचायझी ओनर्सांक धन्यवाद दिता, कित्याक जेन्ना ही संकल्पना आयली तेन्ना भुरग्यां खातीर खेळोवपाचें अशें म्हणून सुद्दां पैशाचे फाटी फुडें पळयनासतना हे फ्रँचायझी ओनर्स आपूणसावन मुखार आयले की आमी टीम्स घेता, आमी ह्या भुरग्यांक प्रोत्साहन दिता। सो तांकां आज म्हाका दिसता तांकां एक जोरदार सगळ्यांनी ताळयो मारून तांचे तशेंच आज जो प्लॅटफॉर्म दिता आसतना कांयच उणेपण केलें। फर्स्ट टायम अंडर 15 भुरगीं युट्यूबाचेर आपलो परफॉर्मन्स पळयतलीं। वयल्यान तांकां दिसतलें आमी कितें आज कमी केलें, आमचो परफॉर्मन्स खंय वाडपाक जाय। सो एक तांकां बेज मेळटली आनी हो लेवल म्हाका दिसता ह्या वेजीर मेळप हो खूब गरजेचो आसता। सो एक प्रामाणीकपणान एक केल्लो मुखार वचपाचो एक हेतू। इतलेंच न्ही, आमचें फुडलें हें आसा की आमी जरी तर देवाच्या आशिर्वादान जर घडले जाल्यार फुडल्या वर्साच्यान आमी ह्या भुरग्यां खातीर एक कोचिंग सेंटर हांगा सुरू करपाक सोदता। सो जेणे करून बरे प्रोफेशनल ट्रेनर्सा कडल्यान ह्या माणकुले भुरग्यां खातीर ट्रेन करपाचें आनी आमकां खरें दिसता नेत्रावळी हातूंत भितर खूब स्पोर्ट्सा खातीर वाव आसा। कारण आज ही माणकुली भुरग्यांचें टॅलंट आनी जेन्ना नेत्रावळी ज्युनियर प्रीमियर लीगाची सुरू जातली म्हणून हें जाली त्या दिसाच्यान हे भुरगे जे ग्रावंडार येवन जे प्रॅक्टीस करताले तातूंतल्यान दिसता की खरेंच हांचे भितर एक जिद्द आसा आनी हातूंतल्यान खरेंच मुखार व्हडले पावण्यार सुद्दां भुरगे वतले। सो सगळ्यांक बऱ्यो बेस्ट विशीस, बरे तरेन आज खेळ करात। जिखप हारप हें आसतलें, पूण आपलो बेस्ट परफॉर्मन्स दिवचो आनी आपूण मुखार आपल्या चुकींतल्यान कसो मुखार वतलो हें पळोवचें। सो तशेंच सगळ्यांक आज देव बरें करूं म्हणटा की तुमी सगळ्याच्या आदारान आज हो टुर्नामेंट बरे बरें सक्सेसफूल जातलो। देव बरें करूं। देव बरें करूं। पंच वांगडी राखी प्रभुदेसाई तुमकां
बऱ्या विचारान आणि तितल्याच बऱ्या विचारांतल्यान जी तुमच्या मनात आयिल्ल्या विचारांतल्यान जी कृती हांगा घडून आयिल्ली आसात पूण तुमकां खबर ना हाजे परिणाम फुडें वचून कितले सुंदर आनी कितले बरे जातले. जवळ 50 ते 100 भुरगीं हांगा आज ह्या टुर्नामेंटात पार्टिसिपेट जातात. तांकां ना बल्कि जस्ट एक हांगा हाडून नाशिल्ली तर तांकां बऱ्या मार्गदर्शनाची गरज आसा आणि तुमचे शिवाय ही मार्गदर्शन आणि कोण बरें करूंक शकनात. हांव तुमकां सगळ्यांक मना काळजांतल्यान सगळ्याच्या वतीन तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आणि सगळ्या भुरग्यांक मागता भुरग्यांक तांणी एकदां परतून एकदां राखी प्रभुदेसाई आणि अमित नायकाक तांणी ताळयो मारून तांकां थँक्यू म्हणचे. आभार मागता अमित नायकाकडे तांणी या टुर्नामेंटाचे आभार प्रदर्शन करचे. नमस्कार. चड उलोवना खूप टायम जाला. भुरग्यांक आतुरतेन वाट पळयता की ग्राउंडार खेळपा खातीर क्लोजिंग आतांच आमी इनॉग्रेशन केल्लें आसा टोर्नामेंटाचें. सो मागता की टोर्नामेंट बरे भशेन हांगा खेळिल्लो वतलो. पालकांनी रिस्पॉन्स दिल्लो आसा की आपल्या भुरग्यांक ह्या जाग्यार खेळपा खातीर जेन्ना आमी फॉर्म आउट केले पालकांची एक रिस्पॉन्सिबिलिटी ह्या जाग्यार आमी दाखोवपा खातीर भुरग्यांच्या फॉर्माचेर पालकांची जो गार्डियन आसा ताचे सिग्नेचर ही म्हत्वाची आसा की आपलो भुरगो ह्या जाग्यार खेळटलो. ह्या खातीर आमी प्रत्येक फॉर्माचेर भुरग्यांक सांगलें की पालकांची रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणजे तुमी पालकांक एलाव करपा जाय खेळपाक आणि ह्या ग्राउंडार तुमकां परफॉर्मन्स करपाक मेळटलें. सो जे भुरगे जमल्या तांचे बरोबर तांचे पालक ह्या भुरग्याच्या बरोबर ग्राउंडार आसा अशें मोग धरून हांव मागता की हो टोर्नामेंट सक्सेस जातलो आणि आतां जशें आमी खेळपाची सुरवात करपाची आसा बाकीचें कितें उलोवपाचें आमी प्रायज डिस्ट्रिब्युशनाच्या टायमार उलोवया. मोग दवरा क्रिकेटीक भुरग्यांचें टॅलंट वाडोवया आणि हेच आमी नेत्रावळी जगाक दाखोवया की आमी फाटीं ना. आमी कितलेय कोणी कितेंय म्हणू कितलेय बोटां दाखोव पूण आमी परफॉर्मन्स ग्राउंडार दाखोवया आणि भुरग्यांक आमच्या मुखार काडया. हो स्लोगन धरून वयभव सांगे परत तुमचे बरोबर आसतलो. आणि जेन्ना आमी म्हणलें की आतां जे इनॉग्रेशन सेरेमनी जाल्ली आसा हांव डिक्लेअर करता की सगळे माझे आयिल्ले आसा सगळ्यांक हांव धन्यवाद करता. आणि ज्या तरेन हांगा टोर्नामेंटाची सुरवात जावपाची आसा रोखडेच आमी टोर्नामेंटाक सुरवात देव बरें करूं. हांव दोनूय टिमीच्या कॅप्टना लागीं मागतात आनी हो कार्यक्रम जाले बरोबर तांणी रेडी रावचे. शायवी वर्सीस आरसीबी दोनूय कॅप्टना लागीं मागतात तांची टिमीन हजर रोखडेच ग्राउंडाचेर येवचे. वळख करून घेवपाचो कार्यक्रम सध्या जारी आसा आणि हाच्या फाटल्यान पहिली मॅच जाती शायवी वर्सीस आरसीबी. एक बऱ्या टुर्नामेंटाचे आयोजन या मैदानाचेर स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी ऑफ गोवा नेत्रावळी या मैदानाचेर हांगा जाल्लें आसा. बरी कॉन्क्रीट पीच आसा बरी आसा. ग्राउंड सुद्दां बरो आसा खूब बरो आसा. परतून एकदा सगळ्यांचे आमी देव बरें करूं अशें म्हणटात. आनी ह्या कार्यक्रमाचे उक्तावण सुवाळो जाल्लो आसा. रोखडेच हांगा देवालागे मागता तांणी अशेंच बरे भशेन ताणें बॅटिंग करची ना बल्कि पिचीचेर म्हाका दिसता नक्की ते पयलो ही 6 जाल्ली आसा. बाउंड्री ह्या ग्राउंडार थोडी ल्हान आसा. थँक्यू तुमकां देव बरें करूं. देव तुमकां खूब यश देव तुमकां आणि अशीच तुमचे कडल्यान सेवा. वा सुंदर अशा टुर्नामेंटाचे हांगा आयोजन जाल्लें आसा. आनीक हांव सगळ्या